सगळ्यांक तुमकां नमस्कार। जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जे टॅक्सीवाल्यांचो वाद जाल्लो तो खूब दीस जाले। हे तेंच्यांनी जे पळय केल्ले पळय ते म्हाका दिसता जो स्ट्रायक केल्लो पळय तेंच्यांनी तो विचार करूंक ना आनी तांकां ते कळोंक ना। म्हाका दिसता जे पळय जे रेट वाडयल्ली पळय ती रेट वाडोवंक नासली, तेंची रेट वाडोवंक नासली। टॅक्सीवाल्यांची रेट सगळ्यांची तशीच आसलेली, इक्वल आसलेली। जे पळय पार्किंग प्रायवेट पार्किंग कमर्शियल तेजी रेट ती वाडयल्ली आनी तेजी रेट वाडयल्ली म्हणून तेंच्यांनी पळय जे पळय भायर कावंटरा भायर आसात आनी ते पार्किंगेक दवरताले पळय ते पार्किंगचे तेंकां ते सुबेसे जाले। कित्याक जे पार्किंग आसले आयज आमचे टॅक्सीवाले सगळे भाव आसा तेंची पार्किंग खंयसरूच गव्हर्मेंटान वाडोवंक ना। ताका लागून तेंचें मिसअंडरस्टँडिंग खंय तरी जालें म्हाका दिसता। जे पळय तेंकां सांगलेले ते सगळ्यांनी कावंटरार येवचें म्हणून, कित्याक हे कावंटरार नासलेले ताका लागून तेंच्यांनी सगळ्यांनी कावंटरार येवचें आनी कावंटरा वयरसून ती भाडी व्हरची म्हणून ते टावटींग खंय आहा ते बंद जावचें म्हणून तसो एक तो गव्हर्मेंटाचो हे आसा। कित्याक खंयसरूच ते इलिगलिटी हे खंयसर आसचें न्हू। जो आयज आमचो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो आयज सगळे आमच्या देशाचे लोक येतात, आमच्या पेडण्यान पयली एंट्री जातात तेन्ना तांकां बरी सुविधा मेळची म्हणून आयज आमच्या गोंया आमचो डायनॅमीक CM हो आमचो बऱ्यान बरें काम करता आयज। आनी हेजो वाद जाल्लो तेन्ना त्या टायमार ते म्हाका दिसता म्हाज्याय कडेन अपॉयंटमेंट घेवंक ना तेंच्यांनी, म्हाजे कडेन येवंक नासले ते डायरेक्ट तेंच्यांनी ते आमच्या सरदेसाय आनी आमच्या मनोज परब हांकां घेवन येयले ते। पूण भायरसून तशेंच आमचो पयलींचो आमचो डेप्युटी CM तो आसलो तेज्याय कडेन गेले म्हाका दिसता ते आनी तेंच्यांनी पूण ते काम हे करूंक शकूंक ना। कित्याक जे पळय आयज आमी केले, आयज हांव आमच्या पेडणे तालुक्यान पेडणे आनी आमचो आमदार म्हाजो बेस्ट फ्रेंड आमचो जीत आरोलकर तो आमचो दोगांयनी मेळोन ते आयज आमी CM कडेन वचोन ते जाता तितले फास्ट तेंचे सॉल्व करून दिले। आनी जे पळय आयज तांकां कावंटर तांकां तेंचो म्हणून आयज आमकां CMन सांगून CMन तांकां प्रायवेट एक कावंटर दिल्लो आसा आनी एक ना म्हटल्यार आयज आमच्या पेडणेकारांचे थंयसर ब्लू टॅक्सी कॅब एक आहा कावंटर, तसोच आमचो जेमिस तो एक कावंटर आसा आनी हो तांकां थर्ड कावंटर। आनी तशेंच आतां थंयसर गोवाच्यो टॅक्सी त्यो आहा चलतात तेतूनय तेंच्यांनी लायल्ल्यो आसा आपल्यो। तशें गोवा मायल्सूय आहा ते आमच्या गोंयकारूय आहा तेतून। अशें करून जे पळय आयज तेंच्यांनी अशें करतात ते तेंच्यांनी तो विचार करून करचें नेक्स्ट टायम अशें हें करचें न्हू। जे पळय आयज आमच्या आख्ख्या गोंयांक हो इश्यू आसना, हो आख्ख्या वर्ल्डाक इश्यू जाता। जेन्ना एअरपोर्टार असले कितें घटना घडटा तेन्ना आख्ख्या वर्ल्डाक वयता। ते आमच्या लोकांनी तशें करचें न्हू। तेंच्यांनी पयलीं विचार करचो असल्या गोश्टीचो। जेन्ना असले केन्ना स्ट्रायक करता तेन्ना विचार करचो। तेंच्यांनी विचार करून हे सगळे फुडें करचें। कित्याक आयज आमच्या पेडणेकारांक लागून हांव सदांच फुडें आसता आनी हेजे फुडें हांव आमच्या पेडणेकारांकूच लागून आसतलो। जे आयज पेडणेकारांक ब्लू कावंटर दिल्लो हांवें, तो ब्लू कावंटर जावन तांकां जेमिस एक कावंटर तांकां हांवें तो घेवन दिल्लो ते आयज आमचे पेडणेकार आहा थंयसर, ना म्हटल्यार ते 90 कार त्या हेजेर आहा। तशेंच आयज तांकां जो कावंटर दिल्लो आहा तेजेरूय ना म्हटल्यार भायर आमच्यो गाडयो त्यो आसा त्यो 140 काय कितें भायर आहात, थोड्यो आहात त्यो आमच्यो ब्लू कावंटराच्यो त्यो बी तेंच्या वांगडाच आसल्यो। तेंच्यांनी ते आतां सगळ्यांनी जॉयंट जावचे, सगळ्या कावंटराक जॉयंट जावचे आनी तेंचो धंदो बऱ्यान बरो चलचो। जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिल्लो आसा CMन आनी अशेंच तेंच्यांनी बरें रावन सगळे कावंटराचेर तेंच्यांनी भाडी मारची। ह्या म्हयन्यान न्हू तांकां मांडेसूनच CM सरान सांगला की मांडेसूनच तो तुमकां कावंटर मेळटलो। जो प्रोसेस आहा पळय तो प्रोसेस तेजे कंटिन्यू चालू आसतले, तेजे कांय प्रॉब्लेम ना।